42 bar 1, Share Survey number 42 bar 2, War Survey number 53 bar 1, War Survey number 53 bar 2, War 54 bar 0, War Survey number 54 by 0, War Survey number 50 bar 1, जो कोण वो खबर करपाक सोदता आणि त्याची फॅमिली येणाऱ्या काळात सोपतली आव्हान आमच्या राखोंडाला दिता. आम्ही मायेकार आम्ही एसटी लोक आम्ही आमचो धर पाडपाचो काय ना हे तुम्ही सांगपाचे काय. आम्ही एसटी लोकांक काबार करपाचे तुम्ही चितलेले आसा. एसटी लोक म्हणजे तुमकां बारीक लोक दिसता आणि हो एसटी लोक आता आयकपाचो ना. तुम्ही आमचे पोरते 39A सेक्शन हाडून आमचे दोगोर इल्ले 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 करून काबार करता. तुमकां इतलीच दर दिसता इतलीच दर ताकद आहा जाल्यार तुम्ही आमकां सगळे पाळकारांक ही करचे. आमकां इल्ले इल्ले वापरप नाका. आमी परते एकठांय जाता देवळा फुडें येता आनी आमी एकठांय मारता लोकांक उलो मारता यो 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 नाका आमकां हे. एक टायम आमकां मारून काबार करा. पूण एक सांगता तुमकां आमी पाळेकार आमी हे जमनीचे लोक आमी एसटी समाज ह्या जमनीन आमच्या रगात आसा. आमी केन्ना सोंपपाचे ना. आम्ही पळयता की प्रत्येक वेळा आमचेर बहुजन समाजाच्या लोकांचेर अन्याय करता हो सरकार. जो आक्रोश जो आवाज या देवीच्या आशीर्वादान या राखणदारांच्या आशीर्वादान आज या गावचे लोक सगळे जमल्या. त्यांच्या मना काळजातल्यान या जे हांच्यांनी हो 39 अमेंडमेंट हाडला आणि एका प्रोत्साहन दिता तांकां मना काळजातल्यान श्राप दिला श्राप. आणि याच्या पयलू हे सांगलेले की लोकांचो श्राप घेवचो न्हू आणि बहुसंख्येक जे ट्रायबल भाव भयणां आसा त्यांचो श्राप घेवचो न्हू. आयज हे घराणे या गांवकारांनी घातला या जल्म्यांनी घातला. जे जल्मी या गांवाक लागून भुईक लागून झुजले. आयज आमचे कितलेशे सुटके सुदारी या गोंया खातीर आपणाचो प्राणाची आहुती पासून दिली आणि ती आहुती दिवन आयज हे सगळ्यांकून पाश जाल्ले आसा. मातसो पासून तांकां काकूट येना. प्रत्येक वेळा आमच्या भावा भयणांक आयज ह्या हांगा TCP डिपार्टमेंटान येवचें पडटा. आयज तुमी पळयता आमची आई कशी म्हातारी कशी आई येयल्ली आसा ती हातीन दाळो घेवन येयल्ली आसा. हे दाखोवपाक की आमी फाटीं सरपाचे ना. आमी हो जो आवाज आसा हो फुडें व्हरतले आणि हे जे भोरे आसा तोप आसा आणि सगळी आयदनां आसा ही बेश्टी घेवन येवना. हांगा बसोन मांडपाक येयल्ले आसा. फाल्यां समज आमकां खबर आसा भितूर वचपाक आयज खूब कित्याक कास्तीक काडची पडटली. पण हांव सांगपाक सोदता हांगा पुलीस जमल्या हांगा मामलेदार जमला हांगा सगळे जमल्या. आनी एक सांगपाक सोदता आमकां समज न्याय मेळना नाल्यार हे सगळी साटली पोटली घेवन आमकां हांगाच रावचें पडटलें आनी चूल जी आसा ती हांगा मांडची पडटली. आनी ही चूल मांडली नाल्यार तुमी चिंता जी म्हातारी थंय आसा विराजमान आसा आनी सगळे राखणदार जे विराजमान आसा जे भोंवडेक वयता. हांगा हिंदू लोक सगळ्यांक खबर आसतलें भोंवडी कितें. मशाल घेवन जावं चुट्टी घेवन जे भोंवडेक वयता जे फेरयेक वयता ती फेरी हांगा मांडटले. आनी ही जी वातिका आसा हे TCPचे जे बोर्डार बसलेले आसा जे मिनिस्टर आसा तो चीफ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे आसूं जावं डॉक्टर प्रमोद सावंत आसूं ही भोंवडी तुमच्या घरांनी वचून पावतली. तुम्ही चिंता आपल्या कुटुंबाचे. प्रत्येक वेळा आमी सांगता तुम्ही चिंतपाक जाय आपल्या कुटुंबाचे. मागीर अशें म्हणटा का आमच्या कुटुंबाचेर अशें येयलें तशें येयलें म्हणून आनी माफी मागपाक येवं नाका. आयज हो अहवाल आमकां तुमकां दिता की जाता तितले बेगीन आयज आमी हांगा आसा. आयच्या दिसा भितर आयच्या ह्या आदेशा भितर हे 39A अमेंडमेंट जे आसा ह्या अमेंडमेंटाच्या अंतर्गत सगळे गांवांत जितले लँड यूज चेंज केल्ले आसा फॉरेस्ट लँड आसा ऑर्चर्ड लँड आसा नो डेव्हलपमेंट स्कोप आसा जो बफर झोन आसा हे सगळे फाटी घेवचे ना जाल्यार जो श्राप आसा
आणि पापाचे घडे तुमचे भरतले जे आता गावकारांनी सांगला आणि गावकारांचे तुमका खबर आसा आयज इतिहासाचा पांय शिटाना इतलोच इतिहास आसा मातशें जाणून घ्या तुमका खबर ना तुमच्या जाणट्यांकडल्यान जाणून घ्या की कितें इतिहास आसा तो आणि हांव परत एकदा मागता हांगा कितले जाण रावल्या पुलीस रावले आसत ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफ रावले आसत जावं जे टीसीपीचे स्टाफ आसा ते रावले आसत तांकां मागता ह्या पापान तुमी भितूर सरनाका आणि हो जो न्याय आसा हो दिया आमचे गांवकार आमची बायलां आयज भुरगे हांगा येयल्या फक्त आपलो गांव राखपाक आणि ह्या जो 39A आसा तो विरोध करपाक लागून आतां आमी भितूर वयतले आमचे कितें सगळे आसा ते मांडटले आणि मांडपाक दिना आणि ते समज फाटी घेयना आणि केन्ना पर्यंत सांगता ते पळयतले आणि आता परत एकदा सांगपाक नाका की बाबा मिनिस्टर ना हांगा गेला थंय गेला आमकां कळपाक जाय की केन्ना पर्यंत हे फाटी घेता आयजच्या दिसा भितर आमकां हे फाटी घेतलेले जाय